10:30 सुमार एक फॉरनर येयलो आनी म्हाका दिसता तो ड्रग्साचे हितून आहा काय पिसो म्हणून काय खबर ना. येयलो आनी सगळे लायट चालू आसले, बॉल ओडले, फोडले आनी धांवलो धांवलो म्हणटा आमी पाटलाग केलो. मागीर ते रेस्टॉरंटा भितर सरलो, थंय कितें आनी केलें म्हाका खबर ना. म्हाका दिसता चड करून तो ड्रग्साचे हितून आहा दिसता. हय, नेकेड आहा बरोबर. हय. कितें कितें फोडलें? सगळे बॉल चालू आसलेले, बॉल हातीन ओडले, सगळे फोडून उडयले रस्त्यार उडयले. आतां का पुलिसांनी येला? हय, पुलिसांनी आमी आयकलां. नमस्कार. आत्ताच काणक्या वाठारांत एक ट्युरिस्ट नेकेड भोंवतालो आनी हो नशेच्या हालातान आसलो आनी अशेंय कळटा की तेणें ड्रग्स कंज्यूम केल्ले. एक्टिवा घेवन भोंवता भोंवता ताणें वाटेर जीं शॉपां आसात शॉपांचेर खोटी घालप आनी शॉपांचें जें सामान आसा तें डॅमेज केल्लें आसा. ग्लास जे रेस्टॉरंट एक आसा तेजे भायर जे बल्ब आसले बल्ब फोडिल्ले आसात आनी जे वॉश बेसीन आसले ते फोडिल्ले आसा. अशे खुबशे आयटम आहा ते डॅमेज केल्ले आसात. ही गजाल म्हापसा पुलिसेक कळटात म्हापसा पुलीस ऑन the spot पावले आनी ताका धरिल्लो आसा आनी ताका मेडिकला खातीर म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेल्लो आसा आनी थंयच्यान ते ताका I P H बीन व्हरतले अशी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्ली आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरव शिरोडकर.